सुरवातेक गायन करूया नंबर A2. आमच्या बापा स्वर्गा वेल्या तुझी भुरगी एकठांय जाल्या एकाच मोहनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता एकाच मोहनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. जेजू क्रिस्ताच्या रक्तान धुवन काडलेल्या म्हज्या बाबा मुण्याक मागता आमच्या मोगाळ बापाची कृपा आणि शांती तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सुरवातेक आमी गायला एका मनान एका काळजान हे सकाळच्या वेळार देवा मुखार आमी उबी आसां. तर हेच एक मन आनी एक काळीज आमी घेवन फावो ते परी ह्या मिसांत वांटो घेवचे खातीर हे वेळार आमची तयारी आमी करुया. काळजांतान दूख दोत्तल्यांक बोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. तूं पातख्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. आमचे खातीर मिनोती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. सोड पदवेदार देव आमची काकलूत करूंक आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. प्रार्थुया. सोड पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा स्वर्ग आनी संसार तूंच चलयताय. तुजे पोरजेची प्रार्थना दयेन आयकून घे आनी आमच्या काळार तुजी शांती आमकां फावो कर. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजें सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रातभर चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. इब्राहिम बरयलेले चिटी वेलें वाचप. भाव भयणांनो, देवाच्या नांवान भक्तांक तुमी आदार दिला आनी आजून दितात, तर ह्या कोन्या वरवीं तुमी मोग दाखयला तो विसरूंक देव उनेतीवंत न्हय. पूण आमची व्हड आशा हीच, तुमचो बरवंसो शेवटा पर्यंत तीर सांबाळूंक तुमचे मदल्या जण एकल्यान तीच मेहनत घेवची. तुमी आलशी जाल्लीं आमकां नाका, पूण आपल्या भावार्थान आनी तिरायेन देवाच्या बासावणेचे दायजी जातात ताची देख तुमी घेतलेली आमकां जाय. देवान अब्रामाक बासावणी केली तेन्ना एक सुपूत घेतलेलो आनी आपणाहून व्हड कोण ना देखून आपणाच्याच नांवान ताणें एस हो सुपूत घेतलेलो. ताणें अशें म्हणलेलें, खरेंच हांव तुका आशिर्वादान भरतलो आनी तुजी सोसोत इश्पा भायर वाडयतलो. आनी अब्रामान तीर रावलो देखून
देवान बसयलोलें तें ताका मेळ्ळें. मनीस सोपूत घेता तेन्ना आपणाहून कोण व्हड आसा ताच्या नांवान सोपूत घेतात आनी ह्या सोपुताचे खात्रे वरवीं सगली भासाभास सोंपता. तेच परी आपले येवजणे विशीं आपली खुशी केन्नाच आपूण बदलचो ना म्हूण भासावणेच्या दायजाक उक्तेपणी दाखोवंक सोदतालो देखून देवान ती भासावणी सुपूत घेवन तीर केली. म्हणटूच आतां बोटलूंक जायनात तसल्यो देवान केल्ल्यो 2 वस्तू आसात. तांचे विशीं देवाच्यान आमकां फटोवंक जायना. देखून आमचे मुखार दवरलोल्या भरवशाचेर आमचें मन घोट लावून दवरूंक आमकां आसरो मेळ्ळोल्यांक व्हड तीर मेळटा. हो भरवंसो आमच्या जिविताचो घोट आनी तीर नागोर. जंय जेजू मेल्किसेदेका परी सासणाक महायाजक पोटेल्ल्यान आमचे पासत भितर रिगलोलो आसा थंय पर्यंत त्या पवित्र स्थानांत तो पावता. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. जबाब. सर्वेश्वर आपलो करार सदांच मनान दवरता. म्हणया सर्वेस्पोर आपलो करार सदांच मनान दवरता. बरे मनीस एकठांय जातात आनी लोकांची जमात भरता तेन्ना सगल्या म्हज्या खालसावन सर्वेश्वराक दिनवासता. सर्वेश्वराचीं कर्तुत्वां उंचलीं व्हरती तांचेर संतोसतात तांणी तीं नियाळचीं. जबाब. सर्वेश्वर आपलो करार सदांच मनान दवरता. आपल्या विस्मितांचो तो आमकां उगडास दवरता. सर्वेश्वर माये मोगाचो आनी काकलुतीन भरलोलो. आपली भोगती करतल्यांक तो जेवूंक खावंक दिता. आपलो करार सदांच मनान दवरता. जबाब. सर्वेश्वर आपलो करार सदांच मनान दवरता. आपले पोरशेक तो सुटका दिता. आपलो करार सासणाक स्टापून दिता. पवित्र उचित ताचें नांव. सर्वेश्वराची भोक्ती जाणवायेची सुरवात. देवाची भोक्ती करून जियेतात तीं सगलीं शाणीं ताची वाखाणणी तोखता निते कडेन. जबाब. सर्वेस्पोर आपलो करार सदांच मनान दवरता. उद्गार. Halleluja, halleluja, halleluja. Halleluja, halleluja, halleluja. वर्तो बाब जेजूचो मोहिमेवंत देव आमचो तुमची मत उजवाडावन तुमच्या आपोवण्यांचो कितलो उंच बरवंसो उगडापो तुमकां जावं. Halleluja, halleluja, halleluja. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्को पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुम्या. एक दीस अशें घडलें. जेजू एका सोनवारा दिसाक एका शेतांतल्यान वेतालो आनी ताचें शीस फुडें चलत आसतना कोणश्यो तोडून लागले. तेन्ना फारिजेवांनी ताका म्हणलें, पळय, सोनवाराचें करूंक नजो तें काम ते कित्याक करतात?
आनी ताणें तांकां सांगलें, गरज पडली आनी आपणाक आनी आपणा बरोबर आसुल्ल्यांक भूक लागली तेन्ना दाविदान कितें केलें तें तुमी केन्नाच वाचूंक ना बी? कसो तो अबियातार फरोब याज्ञीक आसतना देवाच्या घरांत गेलो आनी याज्ञिका भायर एरांनी खावूंक नजो आसलोले देवाक भेटयलोले ते उंडे ताणें केले आनी आपणा बरोबर आसलेल्यांकूय दिले. ही सगळी खबर तुमी वाचूंक ना? आनी ताणें तांकां सांगलें, मनशाक सोनवारा खातीर करूंक ना, पूण सोनवार मनशा पासत केला. म्हणटोच मनशाचो पूत सोनवाराचोय दोनी. जेजू क्रिस्ताचे शू वर्तमान हे. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. प्रितेच्यांदो, देवाचें उतर परगट जालां आनी तें आतां आमी आयकल्या उपरांत नियाळाक 2 मुद्दे. जें काम सोनवारा दिसा करूंक जायना तें तुजें शीस वो तुमी कित्याक करतात? प्रितेच्यांदो, खंयचें बरें काम खंयच्या दिसाक आनी खंयचेर घडयेक करिना म्हणूंक जायना? करिनासतना रावंक जाता वो करूंक जायना अशें म्हणूंक जाता? ना. त्याच खातीर तो सोनवार जावं वो सोमार जावं, हांव तरी कितें बरें करूंक सोदता तो दीस पडनासतना वो घडी पडनासतना हांवें तें बरें काम करूंक जाय. नियाळा की पयली वस्त मागुया देवा लागीं आयज कृपा. जेन्ना एका मनान एका काळजांत आमी हे मिसाचे भेटेन वांटो घेता तेन्ना दीस पडनासतना घडी पडनासतना आनी हांव म्हणटलो कोणटोय पडनासतना, कित्याक आमी सगळीं मनशां करुया बरें. नियाळाक दुसरो मुद्दो. फारिझेवांची खबर केल्ली आसा आनी जायते कायदे केल्ले तांणी. आनी पवित्र पुस्तकांत आमकां फारिझेवांची खबर मेळटा. आमच्यांनी म्हणूंक जाता निबोर मानेचे निबोर काळजाचे ते. म्हणटकूच आमच्यांनी म्हणूंक जाता, आमच्यांनी चिंतूंक जाता हे कायदे तांणी केल्ले तेय कायदे कसले ते. खंयचोय कायदो प्रितीच्यांदो ज्या कायद्यांत मनीसपण ना आनी मोग ना तो कायदो मनशाचेर आड. आनी आमी जाणो खंयचो कायदो तरी येता, कायदो सगळे कडेन आसात आनी गरजेचे. कुटुंबांत जिये कायदे आसतले, शाळेंत वच कायदे आसात, समाजांत वच कायदे आसात, दर एक धर्मान कायदे आसात. पूण ह्या कायदे जेन्ना आमी कायदे काडटा आनी ते कायदे आमी पाळटा हातूंत तरी मग मयपास आनी मनीसपण ना जाल्यार बाबा भयणींनो तो कायदो मनीसपणाचो न्हू. आनी फारिझेवांचे कायदे जायते कायदे अशे आसले, निबोर मानेचे निबोर काळजाचे, मनीसपण नाशिल्ले. त्याच खातीर आयज मिसान वांटो घेता आसतना एका मनान आनी एका काळजान आमी मागता आसतना मागुया जांचेर जबाबदारी आसा कायदे काडूंक, मनीसपणान ते काडूंक. आनी आमी जेन्ना कायदे पाळटा आमी ते मोग मोयपासान आनी मनीसपणान ते पाळूंक.
सर्वेस्परा शिशेच्या रोसनार आमी तुका दिन वाचताव आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी तुका भेटयताव. तुवें दिला मनशाच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो. सासणाच्या सासणान देवाक सोय. सर्वेस्परा शिश्टेच्या रोसनारा आमी तुका दिन वाचताव आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाकांचो सोरो आमी तुका भेटयताव. दाक मालीन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो. सासणाच्या सासणान देवाक सोय. म्हज्या भयण्या भावांनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोड पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जा म्हणून मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा जितले पावटी आमी हे भोलेचो उगडास धरून समारंभ करता तितले पावटी आमचे सोडवणेचो वावर तूं चलयताय. देखून ह्या पवित्र गुठान फावो ते परी वांटो घेवंक आमकां निर्मी म्हूण मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थाय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन वाचुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोड पदवेदार आनी शासनांच्या देवा सोर खाडी आनी सोर थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमताव. जिव्या भावार्थान ताचें पुनो जिवणपण परगट्टाव. तीर बरवंशान ताच्या मोहिमेबंद येणयांक अंतरेकताव. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायताव. Povit, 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 dolbaranzo sorves por tu, sorgani, sonsar borla, tuja voi bovan. Sorgituka zoi zoi Sorvespora cenavin Yetataka zoi O sorgituka zoi zoi Tuka zoi zoi. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची झोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची खूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेत घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेत घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स. नव्यान सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेडच्याक तुमचे पासत आनी समेत मनशां पासत तें वारोतलें. हें
म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोट परगतुया. तुझ्या कुर्सा आनी पुनरुज्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करूंक तुवें आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शोधलेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवडी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनरुज्जीवनपणाचो बरो वसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा बुण्याची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागोथीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोट जोडीत मुखार मोड पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आंकुमार मारे देवाची माये सांगाती, भाग्यवन जुजे तिचो पोती, भाग्यवन धर्मदुतां, भाग्यवन जुजे वाज आनी सोरखाणी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाताक तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोड पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. प्रिती शांदू, आनी एक फावटी आमचें मन एक करुया, आमचें काळीज एक करुया, थोडोसो वेळ मागुया. तुजे आवडे एकामेका पासत मागुया. वेळ आनी काळ पळय नासतना, कोंट पळय नासतना बरें करूंक हें मन मागुया. कायदे काडटना, कायद्या प्रमाणे जियेता आसतना मोग मैपास मनीसपण सांबाळूंक असलेंय काळीज मागुया. आनी एका मनान, एका काळजान आमच्या देवाक आमी उलो करुया. म्हणून आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळमेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येणयांक आमी बरोबर शानोत रेखता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय रातभर चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती वांटुया. देवाचे शेळये, संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाची शेळये, संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाची शेळये, संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हे शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान तितली आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
कुमिन्याच्या वेळार गायन करुया नंबर L3 पेज 146. सर्वेस्पोराकाशून सुद्धा मोजी आशा भागोंक येता ताचे वाटेर मोजे दोळे काळीज मोजे बरोवंक येता सर्वेस्पोराकाशून सुद्धा मोजी आशा मागोंक येता ताचे वाटेर मोजे दोळे काळीज मोजे बरोवंक येता चाकून घे चाकून पळे सर्वेस्पोर कितलो गोडवो सर्वेस्पोर कितलो मोगाळ चाकून घे चाकून पळे सर्वेस्पोर कितलो गोडवो सर्वेस्पोर कितलो मोगाळ धाकटे भुरगें तुजें देवा उलो मारता बापाक आपल्या नितोळ निर्मूळ करून म्हाका बेगीन घे तूं गोपान तुज्या चाकून घे चाकून पळे सर्वेस्पोर कितलो गोडवो सर्वेस्पोर कितलो मोगाळ चाकून घे चाकून पळे सर्वेस्पोर कितलो गोडवो सर्वेस्पोर कितलो मोगाळ प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा तुम्ही आमकां एकाच स्वर्गीच्या उण्यान दादोशी केल्याय तर एका काळजाची आनी एका मोनाची आमी जावच्याक आमची मोना आनी काळजां तुज्या मोगाच्या आत्म्यान बोर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोडपोत वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं आमेन. दीस पडे नासतना वेळ आनी काळ पडे नासतना मोयपासान मनीसपणान बरें करूंक वचात आनी परत यात जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आर्गा तुका सोमिया आर्गा तुका दोनिया आर्गा तुका आता हानी सहस्ना